प्रायम टीव्हीच्या कोंकणी खबराचित्रात माय मोगाचो येवकार आणि पुराय गोंयकारांक प्रायम टीव्हीच्या वतीन दिवाळीची परबी तुमची दिवाळी तुम्ही कशी मनयली आमकां कमेंट करून किंवा मेसेज करून नक्की सांगचे। सुरवातेक पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो। काळोख अन्यायाचे प्रतीक नरकासुराक लासून गोंयांत मनयली उजवाड आणि खोशयेची दिवाळी। पाप करपी पार्टी सोडून गोय राखपाक येयात एकठांय, लासूयात सत्ताधीशांचो अहंकार रुपी नरकासूर। फातोड्या श्रीकृष्ण विजय उत्सवाचे माचये वयल्यान काँग्रेस गोवा फॉरवर्ड आरजीपीचे भाजपा सरकाराचेर आरोप। आणि सुल्ला झाडांची बेकायदेशीर कत्तल, पंचायतीच्या इन्स्पेक्शनाक दिवचलच्या डेप्युटी कलेक्टराची हरकत। पुलिसाक केले फुडे, सरकारी हस्तक्षेपाचेर तिडकले सुर्लाचे लोक। आता खबरो विस्तारान। काळखाचे अन्यायाचे प्रतीक नरकासुराक लासल्या उपरांत खोशयेची उजवाडाची फातोड जाली, जाची नेण्टेच न्हय तर तरणाटे आणि जाणटे लेगीत वाट पळयतात। तो खोशयेचो उत्सव दिवाळी। दिवाळेच्या आनंद उत्सवाक काट्टा फोडून आणि गोविंदाची हाळी दिवन सुरवात जाली। आकाश दिवे पेटयले, गोड खाणाचेर ताव मारलो। गोंयांतलो दिवाळीचो उत्सव वेगळेपण राखून आसा। नरकासूर वधान पारंपारीक पद्दतीन दिवाळी मनयतात। दिवाळीच्या आदल्या राती नरकासूर करून लोकांनी लासयले बी। नरकासूर हे बऱ्याचे वायटा वयल्या जैताचे प्रतीक देखून ताच्यो प्रतिकात्मक आकृत्यो करून लासपाची परंपरा कितलीशीच वर्सां चलत आयल्या। गोंयची दिवाळी 5 दीस चलता। वसुबारस ते भाऊबीज मजगती ती मनयतात। शारान रावपी सगळ्यो परंपरा घेवन बसनासले तरी गांवगिऱ्या वाठारांनी पोरण्यो परंपरा अजून सांबाळून दवरल्यात। दिवाळी वेगळ्या पद्धतीन अशी मनयतात। तातूंत एक जी कुटुंब पद्दत आसा, सगळे कुटुंब एकी कडेन येवन मनोवपाची जी परंपरा आसा ती तळावली भिंगी कुटुंबात आसा। सगळे जाण आपापल्या पद्दतीन घरा सकाळी जरी ओवाळ्ळे तरी आमचे म्हाल जे घर आसा आपले नवे चालीचो दोरले बांदलेली आसा, मोठी बांदलेली आसा पयशाची, ह्या हातून आमी सगळे भिंगी कुटुंबातले मनीस
जे सगळे आसा व्यक्ती आसा बायलां आसा भुरगीं आसा ही सगळीं एकी कडेन येता एकी कडेन येवन जी घरा कडेन आमी ती पद्दत आमी पर्सनल जी मनयतात त्याच पद्दतीची हांगा सामुहीक आमी मनयतात. भिंगी तळावलीकर ट्रस्टाच्या वतीन समस्त गोंयकारांक दिवाळीची परबी वर्ष पद्दती प्रमाणे आमची भिंगी फॅमिली दिवाळी ही मोठ्या दबाज्यान सेलिब्रेट करतात. आमच्या कुटुंबाचे सगळे जे आमचे मडगांव रावतात, विड्डेर रावतात, परवरी, पणजे अशा वेगळ्या वेगळ्या गांवांनी रावपी सगळे एकठांय येवन ही मोठ्या प्रमाणात आमी दिवाळी साजरी करतात. आमच्या जाणटेल्यांची ही मठी जी सामकी मोडकळीक पावल्ली ती आमी सारकी केली ट्रस्टाच्या माध्यमांतल्यान. जो आमचो आदलो मायन्स डायरेक्टर जगन्नाथ भिंगी हांच्या फुडारपणाखाला आमच्या ट्रस्टाची स्थापना जाली आनी आमच्या जाणटेल्यांची खूब इच्छा आशिल्ली ही आमची मोडकळीक आयिल्ली मठी ही बांदची आनी आज ही भव्य अशी मठी आमची तयार जाल्ली आसा. सांगपाचें वैशिश्ट्य म्हटल्यार हे मठयेक जो कितें खर्च आयला तो फक्त आमच्या फॅमिलीच्या सभासदांनी कॉन्ट्रिब्यूट केल्लो आसा. भायर आमी कोणा कडल्यानूच 1 रुपया घेवना. तुमची पार्टी पाप करता जाल्यार पार्टी सोडून येयात, पूण गोंय राखपाक एकठांय येयात. विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमावान आपाचें नांव घेनासतना आपा वाटेन तीर सोडलो. विरोधकां मदीं कितले मतभेद आसले तरी अधिवेशनात सगळे विरोधक एकामेकाच्या खांद्याक खांद लावन लोकांच्या हक्का खातीर झगडटात. तो एकवट परत एक फावट वेंचणुकेच्या वेळार दिश्टी पडपाक जाय. फातोड्या युवा शक्तीचे माचे वयल्यान युरीन हावे सुकतायलो. माची जरी श्रीकृष्ण विजयोत्सव सर्तीची असली तरी पहिलेच खेपे एके माचेर काँग्रेस, गोवा फॉरवर्ड, आरजीपीच्या दिग्गजांक पळोवपाची संद फातोड्डेकारांक मेळ्ळी. गोंय पयलें पक्ष उपरांत हें तत्व ह्या फुडें सांबाळचेच पडटलें असो सल्लोय दिल्लीच्यान गोंयांत येवन दोशी घालप्यांचें नांव घेनासतना युरीन दिलो. गोंयकारपण राखपाक नरकासुरांक उजो घालतलेच, गोंय राखतलेच, विजय सरदेसायान सांगलें. गोंय पयलें आमी चिंतपाक जाय जे गोंयांत आज घडटा आनी कित्याक घडटा हेजे विचार आमी गोंयकारांनी खास करून विरोधी पक्षाच्या सगळ्या पार्टींनी चिंतपाक जाय. विनिंग फॉर्म्युला सादें आसा. 34% वर्सेस 66%. आमचे मदे आमी कॉम्प्रोमायज करपाक जाय आमी सदांच म्हणटा आनी खुशालकाय म्हाका दिसता विधानसभेन आमी जेन्ना एक ऑपोजिशन कशें झगडटा आमचे डिफरन्सीस आमचो इगो फाटी दवरून गोंय सांबाळपाक आमी जे प्रयत्न करता तेच प्रयत्न म्हाका दिसता आज विधानसभे भायर एक क्लियर कट मेसेज वचपाक जाय. सगळे पक्षाच्या अधिकाऱ्यांनी समजून घेवपाक जाय की आमकां जरी तर आमी डिवायड करपाक लागले जाल्यार हे जे साधारण 33 नारकासूर आहे हे 33 नारकासूर गोंय पेटोय उजो आमकां म्हाका दिसता आमचेर पेटयतले. आमचे मदे थोडे नारकासूर आहे तेंकाय आमी उलो मारताय. वेळ जायना ना आनी तुमी चिंतपाक जाय गोंय जरी तर आमी राखतले लोकांचो जो बरो एक गोंयभर एक रिस्पॉन्स आसा की तुमी सगळ्यांनी एकठांय जावपाक जाय म्हणून. ही मेसेज म्हाका दिसता जे ह्या दिसांनी पाप करपाक सोदता तांकां ही मेसेज हांव सांगपाक सोदता. पाप जरी तर तुमची पार्टी करपाक सोदता जाल्यार सोडून येया. आमी गोंयकार कशे एक जावपाक जाय. आमचे मदे फूट घालपाचो आनी एक पावट प्रयत्न जाल्लो आसा. खंयचे पॉलिटिकल पार्टीक म्हाका दिसता 40 मतदारसंघात सध्या तरी कॅपॅसिटी ना. पूण आमचे मदे एज आमी एक प्रिन्सिपल ऑपोजिशन पार्टी आमी चिंतला की सगळ्यांक एकठांय व्हरपाक एकठांय जेन्ना गेले आमचे मदे डिवायड करपाक लागतले. ह्या मनशान
चिंतपाक जाय जे दिल्लीचे मनीस हिंगा येता आमकां डिवायड करपाक. गोंय पयले पार्टी आमगेल्यो मागीर गोंय राखपाक. आमी सगळे एके माचेर येतले अशें चिंतूंक नासले, पूण आयज गोंयांतल्या नरकासुरांक लागून हे पावल मारचें पडलें. आमी फातोड्डे आयल्यात हें पळोवन साबार जाणांक उजो लागतलो. हो उजो लावपाकच आमी एकठांय आयल्यात. ह्या उतरांनी मनोज परबान उज्जो घातलो. फुडली दिवाळी बरी वचची ह्या हेतान आमी सगळे विरोधक एकठांय आयल्यात, फातोड्डेचो आमदार विजय सरदेसायान सांगले. आता फातोड्डा आसा म्हटल्या बरोबर फातोड्डे आमी पावतले आनी खुबश्या जाणांक उजो लागतले आमकांय खबर आसली. आनी जसो नरकासुराक उजो लायता तसो आनी खुबश्या जाणांक उजो लागपाक जाय म्हणून आमी हांगा येयल्ले आसा. केन्ना चिंतूंक नासले की आमी सगळे एका स्टेजीचेर केन्ना तरी आसतले म्हणून. हांवें तरी पर्सनली केन्नाच तो विचार करूंक नासलो. पूण आयज असो वेळ येयला गोंयचेर आनी गोंयकारांचेर हे प्रत्येक गजाल नरकासूर टायप गोंयांत जायत आसा. जे तरेन गोंयचे आमचे जमनी, गोंयचे आमचे जागे हे दिल्लीकार येतात आनी काबार करता. एक नरकासुराचेच रूप आसा. ह्या सरकाराचे कायदे जसो 39A आसा हो एक नरकासुराचेच रूप आसा. आयज बीजेपीक जर ह्या सरकाराक, गोंयकार विरोधी सरकाराक जर आमी लासेंतले उजो घालतले जाल्यार सगळे गोंयकारांक एकठांय येवचे पडटले. जेन्ना आमी एकठांय येतले तेन्नाच ह्या सरकाराचो नरकासूर जो आसा, ह्या बीजेपी सरकाराचो अहंकाराचो जो नरकासूर आसा तेका उजो लागतलो आनी तो उजो लावपाक जाय. हो जर उजो आमी ह्या फुडल्या इलेक्शनाक जर घालिना जाल्यार फुडल्या 5-10 वर्सांनी हांगा नरकासूर स्पर्धा जावची ना. हांगा रावण दहन आमकां करचें पडटलें. आमच्या सरकारा कडेन पॉलिसी ना. हांव सरकाराचेर उलयता कित्याक हे जो टॅलंट हांगा येतलो, जो टॅलंट पळोवपाक हजारांनी लोक हांगा जमलेले आसा, ते टॅलंटाक वाव दिवपाक हे सरकारा कडेन पॉलिसी ना. सरकार म्हणटा 80 लाख टुरिस्ट गोंयांत येता जाल्यार ते टुरिस्टांक आमचे नरकासुरा असले फ्लोट्स दाखोवपाक अजून मेरेन ह्या सरकारान एक पासून एंटरटेनमेंट झोन कित्याक करूंक ना. आमच्या भुरग्यांचे फ्लोट्स दुसऱ्या स्टेटींनी कित्याक पावना. आमचे फ्लोट्स पळोवपाक, आमचे नरकासुरा असले चित्रां पळोवपाक, हो आर्ट पळोवपाक, हो कल्चर पळोवपाक दुसऱ्या स्टेटींतल्या लोकांक हांगा कित्याक इन्व्हिटेशन जायना. हे जावपाक जाय, गरज आसा. आनी हे कोण करतलो? पॉलिसी. आनी गोंयांत गोंयकारांक जेन्ना व्हॅल्यू उरना तेन्ना आमची फुडली पिळगी धोक्यांत आहा. फुडली पिळगी आनी तांचो फुडार साल्वार करपाक गोंयांत जें कितें करूंक जाय, जे खंयचे नरकासुराचो उजो लावंक जाय तो उजो लावपाकूच जाय. आनी तो कसो लागूंक जाय तो ह्यो स्टेजीचेर कळटा. एल्टरान सांगिल्लें आहा तोच फॉर्म्युला. पर्संटेजीचो फॉर्म्युला ना वचना. पर्संटेज आतां जे भशेन गुंडा राज गोंयांत चल्ला, जे भशेन शेड्यूल्ड ट्रायब म्हळ्यार मूळ गोंयकाराच्या लिडराक खोंटांनी मारतात, तोंडाक शेण सारयतात, म्हळ्यार 10% गोंयचे जनतेच्या तोंडाक शेण सारयतात. दिसा ढवळ्या राजधानीत जे भशेन चालू आहा ताचेर कळटा की गोंयांत गोंयकारांक कितें व्हॅल्यू आहा तो. वसंतदादा पाटलान एकदां एक स्टेटमेंट केल्लो, मुंबई महाराष्ट्रात आहे म्हणून, पूण मुंबईत महाराष्ट्र नाही म्हणून. ताजे वयल्यान शिवसेना म्हणटी ती आयिल्ली. मराठी माणसा खातीर आमी गोंयांत कित्याक न्हिदल्या? आमी कितें गोंयकारां भितर उजो ना? गोंयकार म्हणल्यार कितें आमी सारके थंड पाणी? आमी दाखोवन दिवंक जाय की गोंयकार जेन्ना उठ्ठा तेन्ना कोणाची फुट्टा ती. आनी हें दाखोवपा खातीर आमी सगळ्यांनी एक जावपाची गरज आहा. हे सगळ्या गोंयकारांक खबर आहा. आनी खंयचोय पक्ष जर हे आपले कान बंद करून कानान इयर प्लग्स घालून आसा जाल्यार हे पक्षाचोय फुडार कितें जातलो तो 27 कळटलो. जे म्हणसर आमी जिते आहा, जे म्हणसर आमचे भितर कितें तरी उजो आसा, आमी एक जातले. आमी हे नरकासुरांक उजो घालतलेच. आनी गोंयकारांक एक बरी दिवाळी दिवपा खातीर
आमी जो एकवट करपाक जाय तो करतले. दिवचलच्या डेप्टी कलेक्टरान परत एक फावट लोकांक तिडक येवपा सारखी कृती केल्या. सुर्ला पंचायतीचे ग्रामसभेत लोकांनी बेकायदेशीरपणान केल्ल्या झाडां कापणेचे जोड तपासणी करची अशें मागिल्ले. तसो ठरावय पास केल्लो. तेच प्रमाण शेनवारा 18वेर जोड तपासणी करपाचे आसले, पूण ऐन वेळार डेप्युटी कलेक्टराची नोटीसे उपरांत तपासणी रद्द केल्ल्यान थळावे तिडकल्यात. शुक्रारा 17वेर दिवचलच्या डेप्युटी कलेक्टरान सुर्ला पंचायतीक नोटीस धाडली. तातूंत ह्या कथीत झाडांचे कत्तलीचे संबंधीत विभाग आणि डेप्युटी कलेक्टर ऑफिसान आधीच तपासणी केल्या अशें म्हटलां. देखून सुर्ला पंचायतीन नियोजीत तपासणी रद्द केली. ह्या निर्णयाक लागून लोकां मदीं खर नाराजी आनी तिडकय पातळिली. पुलीस पळोवन लोक आनीक खुबळ्ळे. आमच्या घरांत चोरी जाल्या जाल्यार ती आमी सांगप ना. पुलीस येवन आमकां सांगतले आमच्या घरांत कितली चोरी जाल्या ती. लोकांनी मुद्देर थीक प्रस्न विचारलो. फाटल्या आयतारा ग्रामसभा जाल्ली आनी थंय आमकां तेंच्यांनी सांगलेलें की हांगा जें इल्लीगल ट्री कटींग आसा त्या ग्रामसभेक बोवाळ जाल्लो काय की तें इल्लीगल ट्री कटींग जाला तेचो रिपोर्ट जाला काय कितें. तर पंचायत मंडळान आमकां सांगलें रिपोर्ट जावना म्हणून. मागीर थंय डिसिजन अशें जालें की आमी वचून स्वता पंचायत VDC आनी बायोडायवर्सिटी आनी गांवचे लोक वचून रिपोर्ट करुया म्हणून. आनी त्या दिसा ठरयल्लें की शेनवारा वचून रिपोर्ट करपाचो. आमी वचून ते थंय इन्स्पेक्शन करपाचें एक्झॅक्ट झाडां कितकीं मारल्या, कोण खंय मारल्या, कितें मारल्या तेचो. त्या प्रमाणे ह्या शेनवारा वचून करपाचें ठरलेलें. पूण कालूच आमकां अशें एक लेटर दाखयलें पंचायतीन की आमी तें हें कॅन्सल केलां. तें बी काल, म्हणजे आयज वचपाचें जाल्यार काल तेंच्यांनी लेटर धाडलें की थंय तुमकां वचपाक पंचायतीन थंय वयचें न्हू, कित्याक तर कलेक्टरान रिपोर्ट केला म्हणून की कलेक्टरान ती सगळीं झाडां मेद्दिल्लीं आसा, पंचायतीन थंय वचून मेदची न्हू म्हणून. पूण आमचो कलेक्टराक एकूच प्रश्न आसलो, तो आयज तेकाच लागून हो विशय तापलो की आमच्या घरान जर चोरी जाल्या जाल्यार ती चोरी आमी कितकी जाल्या ती सांगप ना, पोलीस येवन सांगतले कितकी जाल्या ती चोरी, असो विशय हांगा जालो. की ग्रामपंचायतीक सांगता मेजू नाका म्हणून आमी मेदल्या म्हणटा कलेक्टरान, FN फायल केला म्हणटा. आमकां रिपोर्ट कॉपी अजुनूय दिवंक ना. बरें, तेंच्यांनी जर तो येवन थंय इन्स्पेक्शन केलां जाल्यार तेंच्यांनी पंचायतीक विश्वासान घेवंक ना, VDCक घेवंक ना, ना कंप्लेनरांक घेवंक ना. म्हणजे एक्चुअल झाडां मेदल्या की ना होच आमकां दुबाव आसा. हो दुबाव आसा म्हणून आमी पंचायती कडेन गेले. पंचायतीक सांगलें रिपोर्ट मागा. पंचायतीन 4 फावटी तांकां 3 फावटी रिमांयडर दिले. अजून पर्यंत रिपोर्ट येयना. आनी आमी फक्त फाटल्या ग्रामसभेक ठरलें आमचें आनी गेले आनी वचपाचें म्हणून आयज ठरलें म्हणून फक्त कलेक्टराक एक इंटिमेशन वयता जाल्यार 4 दिसां भितर कलेक्टराचें आमकां एन्सर येता की तुमी पंचायतीक एन्सर येता की तुमी थंय वचपाची गरज ना, आमी केलां म्हणून. म्हणजे जेन्ना आमी वचपाचें आहा तेन्ना 4 दिसां भितर तरी आमकां रिएक्ट जाता. आनी 3 फावटी इंटिमेशन दिवन सुद्दां आजून तेचें रिएक्शन आमकां येयना. म्हणजे हितून कितें गोलमाल आसा आमकां आजून कळना. पण तुमचोच गांव, तुमचीच जागा, तुमचीच पंचायत मंडळ, गरज आसा इंटिमेशन दिवपाची आनी वचोन थंय आमी पाहणी करता सांगपाची. त्या दिसा ग्रामसभेक कशें ठरलें की तलाटी सेक्रेटरी आसा तो म्हणलो आमकां एक्झॅक्ट ती एरिया हें तें खबर ना. आमी म्हटलें तलाटीक घ्या. तर सेक्रेटरी म्हणलो आपूण तलाटीक इंटिमेशन दिता. म्हणून तलाटीक इंटिमेशन दितलो जाल्यार ते मामलेदाराक दिवचें पडटा किंवा कलेक्टराक दिवचें पडटा अशें सेक्रेटरीचें म्हणणें आसा, आमकां खबर ना. पूण हेंय बी त्या दिसा ठरलेलें जर सेक्रेटरीन मामलेदारान तलाटीन किंवा मामलेदारान किंवा कलेक्टरान जर तलाट्याक धाडलो ना जाल्यार सुद्दां आमी वचून इन्स्पेक्शन करपाचें म्हणून. पूण आयज जेन्ना कलेक्टरान तुमी स्ट्रिक्टली वचनाका म्हणून जेन्ना ऑर्डर काडली तेन्ना पंचायत मंडळ आमच्या वांगडा येयना जालें. म्हणून सगळो विशय आयज थंय जालो. आनी आयज थंय विशय बरोच तो तापपाचें कारण किंवा लोक जमपाचें कारण. सेकेंड, अकस्मात पोलीस दिसले हांगा, त्या बरोबर लोक आनी चावताळे. अरे पोलीस हे सारकेचो प्रॉब्लेम कितें जाला? आमच्या गांवांत अशें पोलीस केन्नाच येयना. 150-200 झाडां कापलेलो विशय हितून आमी CMाक हाडून सोडप म्हणजे म्हाका तरी दिसना. कारण ताका अख्ख्या गोंयचें काम पडलेलें आसा. ह्या तशा बारीक विशयाक ताका आमी त्रास कित्याक करचो? हो म्हाज्या मते तरी कलेक्टर, डेप्युटी कलेक्टर किंवा आमचे पंचायत ह्या लेवलार हो सॉल्व जाणारो विशय आसा. हे मुद्दाम तो तयार करतात जेणे करून गांवांत धुसफूस जावची आनी तें कितें तरी जावन राजकारण जावचें आनी फुडें कितें तरी वेगळो विशय जावचो असो तेंचें इंटेन्शन अशें म्हाका दिसता. कारण CMा पर्यंत हो गजाल पावल्याय आसतली आनी जर तो खरोच सेन्सिटीव विशय जाल्यार CM इतक्यान लक्ष घालतलो आसलो. जेन्ना तो खरोच CMाक दिसता की बारीक हे सॉल्व करूं शकता तरी आमी CMाक कित्याक त्रास करचो? तरी लास्ट फायनल जायना जाल्यार आमी CMाक मेळटलेच. कारण आमचो आमदार आसा, आमकां मेळपाकूच जाय. आमचो ZP हांगा आसा, तोय आमकां कॉपरेट करता. पंचायत बॉडी जर कॉपरेट करता जाल्यार हो विशय हांगाच सॉल्व जाता. झाडां जी कट केल्या त्याच्या संदर्भात जी कार्यवाही तांचो रिपोर्ट तो तांकां पावोंक ना आनी तेजेर जे कितें आसा कंप्लेंट फायल पंचायतीन कंप्लेंट कितें दिवपाची आनी तेजेर जे फॉरेस्टान आनी बाकीचे जे ऑथॉरिटी आसा तेंच्यांनी तेजेर
काम केल्लें आसा अशें म्हाका मिटिंगे केल्या उपरांत अशी गोष्टी समजली. आनी झाडां ही मारल्या, परमिशन घेवन मारल्या, पण त्या हेतूर काही तांकां डावट आसा. तो डावट क्लियर करपाक लागून परत तेंच्यांनी मिटींग आपयल्लें, डिस्कशन तेंचें चालू आसलें. पण म्हाका दिसता पंचायतीन तांकां बरें आन्सर दिल्ले आसा. तेंच्यांनी तांकां बरें म्हणजे प्रश्न उत्तर तेंचे बरें जालें आनी ते खेळा तेंचें जाल्लें अशें. लास्टाक जेन्ना हांव पावलो तेन्ना अशें दिसलेलें आहा. आनी तेंचें कितें काही तेंच्या तांकां शंका आसा जाल्यार हांवें तांकां प्रॉमीस केला की तुमकां दोनूय म्हणजे आमची पंचायत मंडळ आनी हे आमचे जे आतां जे NGO आसा, बाकीचे आमचे बायोडायवर्सिटी आसा, बाकीचे हेच्या संदर्भात जेका आमच्या नागरिकांक जे इन्फॉर्मेशन जाय आसलें त्या भागांतल्या तांकां सांगलां आमी CMA कडेन या आनी CMAचे अपॉयंटमेंट घेवन दिता आनी तो विशय CMA कडेन मांडल्या उपरांत हो दोगांयकूच ह्या विशयाचेर तोडगो काडटा. सुर्लाची पंचायत आणि खण कंपनी हांच्या मदीं मिलीभगत जाल्ल्याचो थळाव्यांनी आरोप केला. ह्या आरोपांक जाप दितना सुर्ला पंचायतीचो उपसरपंच सुभाष फोंडेकारांक लोकांक सांगला फुडल्या 15 दिसांक पंचायत संबंधीत विभागांक वैयक्तीक पावण्यार मेळून तांचे कडल्यान अहवाल मेळटली. आणि ते ग्रामसभेन आमचो मेन विशय आसलो की जी ट्री कटींग जाला तलाट्याचो रिपोर्ट जो आहा ती झाडां तलाट्यांनी जितकी मारल्या तितलो एक्युरेट रिपोर्ट दिवंक नासलो. त्या खातीर लोक ग्रामसभेत डिमांड करपाक लागले की आमी पंचायत BDC आनी बायोडायवर्सिटी सगळे वचोन तो परत एकदां रिपोर्ट रेडी करुया. त्या प्रमाणे आमी ग्रामसभेत एग्री जाले आनी तेज्या उपरांत आमी ठरयलें की सेक्रेटरी म्हणपाक जर सारको परफेक्ट हें जातलें रिपोर्ट जातलो जाल्यार तलाटी सर्वेयर आनी फॉरेस्टर जावं. त्या प्रमाणे आमी कलेक्टराक लेटर केलें साहेबाक की अशें अशें आहा. तेन्ना आमी जॉयंट इन्स्पेक्शन ठरयलां तेन्ना आमकां तलाटी सेक्रेटरी आनी तलाटी सर्वेयर आनी फॉरेस्टर दिवचे म्हणून सर्वे करपाक. त्या प्रमाणे तेणी आमकां लेटर केलें की ऑलरेडी हे गजाली सगळो रिपोर्ट जाल्लो आसा, तुमी आनी वेगळे पद्दतीन सर्वे करपाची किंवा रिपोर्ट करपाची गरज ना अशें आमकां तेणी लेटर धाडलें. आनी जें आमी ठरयल्लें सर्वे करपाचें किंवा रिपोर्ट करपाचें तें आमकां कॅन्सल करचें पडलें. आनी तें विचारपा खातीर आयज आमचे सगळे गांवचे जे ग्रामसभेक आसले ते आयज पंचायतीन येयले आनी आमकां तेंच्यांनी सांगलें कित्याक कॅन्सल केली तर तांकां आमी सांगलें. पूण तेंचो मेन विशय आहा की जे तुमी रिमांड लेटरां केल्लीं रिपोर्ट करपा खातीर ती कित्याक आजून येवंक ना. तेन्ना आमी आतां तांकां पर्सनली सांगलां की आमी प्रत्येक ऑफिसान वचून फॉलोअप करता. जो रिपोर्ट आमी मागला तेंचे कडेन किंवा जे लेटरां आमी केल्या तेंचे जाता इतके बेगीन पर्सनली त्या ऑफिसांनी वचून सरपंच सेक्रेटरी आमी वचोन फॉलोअप घेवन तो रिपोर्ट आमी मेळोवपाचो प्रयत्न आतां करतले. कित्याक ते सिस्टमीन सरपंचानी सांगलां तांकां की आमी तो रिपोर्ट तेंचे वचून पर्सनली फुड्यान बसून 1 to 1 उलोवन आमकां तो रिपोर्ट मेळोवपाचो प्रयत्न आमी पंचायत करतली. सायकल चलयतना बोलेनो कारीच्या फाटल्या टायरा पोंदा आयिल्ल्यान फोंडेचे 8 वर्सां पिरायेचे चलयेचो बळी गेलो. पळोवया पुराय खबर. फोंडेच्या सिल्वा नगरांतली ही दुखेस्त घडणूक. वेळ सकाळचो. 8 वर्सांची चली सायकल घेवन चलयताले. त्याच वेळार थंयच्यान वचपी बोलेनोचे फाटले टायरा पोंदा सापडिल्ल्यान चलयेक आगताक मरण आयलें. चलयेक आदी फोंडेच्या उपजिल्लो हॉस्पिटलांत आनी उपरांत मडगांवच्या हॉस्पिटलांत व्हेलें. पूण ताचे आदींच ताणें निमणो स्वास घेतिल्लो. चलयेच्या मरणा फाटलें रजाव सरकारान सोदून काडपाक जाय थळाव्यांनी मागला. आनी खूब वायट दिसता की 8 वर्सांच्या चलयेचो अंत जाला. पण म्हाका दिसता ह्या ल्हान रस्त्यार इतल्या स्पिडीन गाडी चलोवप आनी अरुंद रस्त्यार जर अश्यो गजाली घडटा जाल्यार म्हाका दिसता खूब शिस्तीची गरजेची गरज आसा. म्हाका दिसता अशी गजाल घडल्या ही कशी घडल्या तें म्हाका खबर ना. कारण तेजें रक्त जो इतलें दिसता सो खंय तरी रॅश आनी रफ ड्रायव्हिंग जालां अशें हाजेर संपूर्ण तरेन कळून येता. हाजेर आनी डिप्लोमसी आमी उलोवंक शकना. सो म्हाका दिसता जे अशी वायट गजाल घडल्या ही वायट गजाल घडनूय आशिल्ली आनी हाजेर कितें तरी पुलिसान जाता इतल्या बेगीन हाजो खरोच कोण चलयतालो कोण गाडी नाशिल्लो कितें जालें हाजेर म्हाका दिसता गव्हर्मेंटान आनी फोंड्या पुलिसान हाजेर बेगीच्या बेगीन आमकां रिजल्ट दिवचो. येस थँक्यू. एक 8 वर्साचें भुरगें जे हांगा सायकल घेवन कितें तरी वताले काय उबे आसले रे सायकल घेवन आनी बलिनो गाडयेच्या टायरा खातीर ते चिरडले गेले. तकलेक कितें तरी मार लागलो आनी आखताक ते गेले हांगा ऑन स्पॉट. सो फॅटल एक्सिडेंट हांगा जालो. आतां लोकांची वेगळ्यो वेगळ्यो हांगा हें आसा प्रतिक्रिया. गाडयो रस्त्यार आसता आनी रस्तो नेरो आसा झाडां कापलेलीं ना. तर
वायट घडलें आनी म्हाका दिसता रस्तोय खूब अरूंद आसा हांगा कंपाउंड वॉल अशी रस्त्यार असल्या कारणान कितें तरी मे बी ते चलयता तेन्ना चालकाची कितें तरी चूक घडली आसतली. कुडचडच्या जी सुडा मार्केटात उजो लागून लाखांचे लुकसाण जाला. दिवाळेक लागून कितल्याशाच वेपाऱ्यांनी सामान हाडून दवरिल्ले त्या सामानाचोय उज्यात लासून गोबर जाला. पळयात दामोदर शिरोडकराचो रिपोर्ट. काल राती 2:30 सुमार कुडचड्यार सुडा मार्केटाक उजो लागून खंय तरी लाखो रुपयाचें नुकसाण जाल्लें आसा आनी थंय आसलेल्या वेपाऱ्यांनी आयज दिवाळी असल्या कारणान खुबशे सामान हाडून दवरलेले आनी लक्ष्मीपुजनय असल्या कारणान फ्रुट्स व्हेजिटेबल्स खुबशे हाडून दवरलेले. तांकां खंय तरी सगळें जळोन खाक जाल्लें आसा. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाणे हो उजो राती 2:30 सुमार लागलो आनी थंय खंय तरी नरकासूर कॉम्पिटिशन चालू आसलें. त्या कारणान फायर ब्रिगेडीच्यो थंय गाडयो थंय लागीं आसल्यो आनी सगळ्यो जप करून पावले आनी सायडीन आनी एक मार्केट आसलें ताका उजो लागच्या पयलीं खंय तरी हो उजो पालयलो आनी ताका लागून खंय तरी मोठ्यान नुकसाण जावपाचें खंय तरी टाळयलें आसा. आनी आयज थंय सकाळच्यान वेगवेगळ्या म्हणजे म्युन्सिपालिटीन थंय भेट दिवन हें केलां आनी तांकां सांगलां की आमच्यान जाता तशें आमी हेल्प करतले. तशेंच कुडचड्याचे समाजसेवक एक रोहन गांवस आसा हेय थंय येवन लोकांक ताणें आश्वासन दिलां की आपुणूय आपल्यान जाता त्या परीन तुमकां हेल्प करतलो. आनी जे वेपारी आसा तेंच्यांनी सांगले त्या प्रमाण तेंच्यांनी जवळपास 50-50 हजाराचें कोणी सामान हाडून दवरलेलें की आयज दिवाळी फाल्यां लक्ष्मीपुजन खंय तरी तेंचो म्हाल सोंपतलो ह्या हेतून ते गेल्ले आनी तें सामान थंय हाडून दवरल्या कारणान तांकां हाडपा व्हरपाक ते खंय तरी डिफिकल्टी फेस करचे पडटा. सो ते थंयच सामान दवरून ती घरा गेल्ली आनी तांकां खंय तरी राती हो उजो लागला आनी हें खंय तरी मोठें नुकसाण जाल्लें आसा. फक्त वैयक्तीक दुस्वासाक म्हजो वेवसाय बंद करून पोटार पाय दवरला. मय मतदारसंघातल्या कारापूर तिस्कार आशिल्ल्या काणेकर किचन्सचो धनी विराज काणेकरान थळावो पंच आनी माजी सरपंच दत्तप्रसाद करांडेचेर आरोप केला. विराज म्हणटा दत्तप्रसाद करांडेन फक्त पार्सलाचे पयशे मागिल्ल्याचे तिडकीन आपलो वेवसाय बंद उडयलो. फाटल्या 3 वर्सां सावन काणेकार कारापूर तिस्क वाठारांत एक फास्ट फूड आउटलेट चलयता. कारखंडे सरपंच असताना ताणें काणकोणकाराक ताचो वेवसाय सुरू करपाचो परवानो दिलो. फाटल्या 2 म्हयन्यां सावन आपलो वेवसाय पुरायेन बंद पडला. त्या खातीर घातिल्ले रीणय फारीक करपाक मेळ्ळें ना. विराज काणकोणकारान सांगलें. हांव गेली 3 वर्सां जालीं हांगा फास्ट फुडान धंदो करता. सो तेजे हिसपान असो एक टायम आयलो की हांगासरलो जो पंच मेंबर आहा तेणें म्हाका म्हाजी ट्रेड लायसन रिन्यू करपाक होल्ड दवरली. तशेंच म्हाका लायटीची NOC दिवपाक होल्ड दवरलें. पूण कित्याक लागून आतां कितें मॅटर कितें कारण म्हणजे जसो की तो हांगा पंच मेंबर ताका हांवें जायते फावट कितें पार्सल अशें दिल्लें. एक वर्सभर हांवें ताका फुकट दिलें पार्सल. त्या निमतान तेणें लास्ट चवथी पयली गटारी अमास आसता तेन्ना एक तेणें तंदुरी म्हाका ऑफर केली. आपल्याक एक तंदुरी जाय म्हणून. सो त्या निमतान हांवें ताका सांगलें की आयज तंदुरी तुका पेड करून व्हरची पडटली. सो तेन्ना तेणें सांगलें आपल्याकूय तेंच का म्हणून. सो तेणें म्हाका रिप्लाय दिली. म्हणलें हय म्हटलें आयच्या दिसाक म्हटल्यार तुका सेम रेट पडटली म्हणून. त्या निमतान तेणें म्हाका एक 10 दिसान फोन केलो की तुजें रिन्युअल कशें जाता न्हू आपूण पळयता म्हणून आनी तुजें हालीं तोंड दाट जालां असो म्हाका हें केलो आग्रो केलो. त्या निमतान 8 दीस जावन गेले आनी जेन्ना चवथ सोंपली तेन्ना असो हांगा इश्यू आयलो की म्हाजी लायट डिस्कनेक्ट जाली म्हणून हांव डिपार्टमेंटान गेलो. तेन्ना तेंच्यांनी सांगलें फ्रेश रिन्युअल हाड म्हणून NOC ट्रेड लायसन रिन्यू करून हाड म्हणून. सो तेन्ना ट्रेड लायसन रिन्यू करपाक तेंच्यांनी म्हाजे होल्डार दवरले. मुद्दाम होल्डार दवरले. खंयचो कितलो वॉर्ड नंबर? वॉर्ड नंबर 3. कोण पंच हांगासरलो पंच दत्तप्रसाद कारखांडे. ओके. आनी तुमी मागीर सरपंचा कडेन उलोवंक ह्या बद्दल? हांव सरपंचा कडेन उलयलो. प्रत्येक मिटींग जाल्यो. आतां 2 म्हयने म्हणल्यार 4 मिटिंगो जाल्यो. 4 मिटिंगेन तसोच होल्ड टू होल्ड तो आनीक कंप्लेन घालता येते करून होल्ड टू होल्ड सगळें उरलां. आनी सरपंच काय एक्शन घेना? सरपंच काय एक्शन घेना. आतां फाल्यां दिवाळी आसा त्या निमतान हांव कितें 4 फेस जोडटलो आसलो ते बीन म्हाका हांगासर तेणें बंद दवरलो. आतां कितले म्हयने बंद आहा? सद्या म्हाजे 2 म्हयने जाले फास्ट फूड बंद आसा. ओके. सो ह्या दिवाळीक हांव उमेदीन आसलो की आमची दिवाळी साजरी करतलो
सद्या माझे कांय ना, धंदो बंद ना, पूण हांव कशें कितें स्पेंड करतलो म्हाजे पयशे. जाणी वेचून दिले तांच्या संकटाच्या काळात धावून वचप लोकप्रतिनिधीचे कर्तव्य, तेच आपणे केले आणि करताय बीन. मायकल लोबोन सांगले. कोविडाच्या काळात संसार सोडून गेल्ल्या अजित मोरजकाराच्या गरीब फॅमिलीक 2 रूम बांधून दिवन मायकल आणि पंचायतीन भविष्य काळाची जबाबदारी घेतल्या. कोविडा वेळार भाटी वाठारांतल्या अजित मोरजकाराक मरण आयलें. ताची घरकान्न जी स्वता पिडेस्त आशिल्ल्यान कसलेंच काम करपाक शकना, तिका आनी तिच्या 2 भुरग्यांक आदार जावचो म्हणून 2 रूम बांदून दिल्यात. ते भाड्याक दिवन तातूंतल्या पयशांनी ती संवसार फुडें चलोवपाक शकतली अशी तजवीज केल्ल्याचें मायकल लोबोन आनी सरपंचान सांगलें. रूम ताब्यात दिवपाच्या वेळार डिलायला लोबो, सरपंच डेवियल लोबोय हाजीर आशिल्ले. आमच्या मदीं आसा आमचे कळंगूटचे आमदार सर मायकल लोबो, तशेंच आमच्या मदीं आसा मॅडम डिलायला लोबो, शिवोले मतदारसंघाचे आमदार, आनी आमचे सरपंच श्री डेनियल लोबो, सगळे प्रेस मिडिया आनी हांगासरल्या गांवच्या वाड्यावयले आमचे ग्रामस्थ. मराठ्यांनी गावपाक आसा 4 ओळी तुमकां म्हणून दाखयता. जे का रंजले गांजले त्यासी म्हणे जो आपुले, तोची साधू ओळखावा देव तेथीची जाणावा. हेचो अर्थ असो की जे गरीब आसता, जाका आदाराचो गरज आसता आनी तांकां जे मदत करपी आसता, तो एक देवाची भुमिका आसता तेची. आनी ह्या भाटी ह्या गांवान जेन्ना एक कोविडच्या टायमार एक दुर्दैव अशी परिस्थिती हांगा घडली आनी 2 आमचे गांवचे भाव एक 15 दिसां भितर ना जाले आनी तांकां इनकम असो सोर्स नासलो, तेन्ना आमचे आमदार त्यांच्या भुरग्यांचो आनी तेंच्या फॅमिलीचो विचार करून ही आतां ही वास्तू आसा जी तांकां तेंच्या शिक्षणाक जावं तांकां फॅमिलीक आदार करूंक जाता. इंग्रजीन अशें म्हणटा की कोणाकूय तुमी नुस्तें दिशात जाल्यार तो एक दीस खातलो, पूण त्याच मनशाक जर तुमी गोरोवंक जर शिकयशात जाल्यार तो आयुश्यभर गोरोवन आपलें पोट भरतलो. म्हाका दिसता ह्यो 2 आतां ज्यो मोठ्यो बांदल्यात ते आयुश्यभर तांकां ते गोरोवंक शिकोवपाचें, म्हणजे तेंचे इनकम तेंचे जनरेट जातलें आनी तांकां आदार, तांकां जी गरज आसा ती गरज तांकां तेंची जातली आनी तेंचें बरें फ्युचर जातलें. आनी हो दृश्टिकोन सतत आमचे 2 जे आमचे पर्राचे आमदार आसा तांकां म्हाका दिसता देवाचो आशिर्वाद आसा की जेन्ना जेन्ना तांकां लोकांची ती कळटा तेन्ना ते फुडें येतात आनी अशेंच मदत करता. हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा आमचे सगळे ग्रामस्थाच्या वतीन. आनी तेच्याच बरोबर आमचे सरपंच आसात तेंच्यांनी खूब परिश्रम घेतलेले आसा ही बेगींतल्या बेगीन ही वास्तू तयार जावपाक, आनी ही वास्तू तयार जाल्लेली आसा. धाकटुले घर तितून भितर 2 रूम ते 2 सेपरेट फॅमिलीज कॅन स्टे अशें अजित मोरजकर हो आमचो इश्ट आनी फ्रेंड आमच्या वाड्यार हिंगासर रावपी कोविडान यंग एजीचेर असो यंग एजीचेर तो भायर पडलो, म्हणजे कोवीड जालो आनी भायर पडलो. तेजी बायलेक व्हडलेशें काम करूंक जायना, एकाय पांयान 2 त्रास आसा आनी तेजे 2 चेडे स्कुलाक वयता. सो आमी चिंतलें की हांकां परमनंट तेंचो धाकटुलो हिंगा प्लॉट आसलो एक्झॅक्टली 90 मिटर्स तो 100 मिटर्स. धाकटुलो प्लॉटान हिंगासर ताका एक धाकटुले 2 रूम बांदून दिले जाल्यार तांकां अरावंड 10-20,000 or 18,000 रुपीज पर मंथ येतले. प्लस दीनदयाल योजनाच्या अंडर 2,000 जे येता ते येत जाल्यार तांकां अरावंड 21,000 पर मंथ जर येयले जाल्यार तेंचे फॅमिलीचे जे एवरीडे रेशन आनी लायटीचे बील, उदकाचें बील आनी तेजे भायर जे म्हणजे शिक्षणाक पयशे जाय ते तांकां कोणा कडेन मागिनासतना हें पूर्ण जातलें. आनी त्या दृश्टिकोनान आमी पंचायतीन डेनियल लोबोन आमी सगळ्यांनी डिसिजन घेतलें की हे ताका 2 रूम बांदून दिवचे बेगींतल्या बेगीन. फावंडेशन घातलेलें आयज हे रूम रेडी जाता, फाल्यांच्यान हितून भितर लोक येवन रावतले. ऑलरेडी गेल्ले आहा म्हणून आयकता आनी ही बरी गजाल अशें म्हाका दिसता. आमी चिंतपाची गरज आहा. सो बारीक लोक आहा, बारीक आमचे समाजाचे लोक आहा, आमी म्हणटा बहुजन समाज हो सगळो बहुजन समाज. सो बारीक लोक, गरीब लोक आनी आमी हांकां मदत करपाची गरज आहा. हे हेल्प आमी आयज तांकां केला
अशें आमी आनीक कांदोली घर आतां ह्या दिसांनी फावंडेशन घालपाचें आहा तेंचे पावसान आख्खें घर मोडून पडलेलें. ह्याच येता त्या विकान आमी घालून तेजेंय काम सुरवात करपाचें. अशें कलंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणजे रिच कॉन्स्टिट्युएन्सी न्हय, ट्युरिस्ट येता हिंगा, पूण खुबशे लोक हिंगासर गरीबूय आहा आनी तांकां पळोवपाची गरज आहा. तांकां पावपाक, तांकां शिक्षणाक तेंच्या भुरग्यांक मदत करपाक, तेंचे स्टँडर्ड ऑफ लिवींग वाडोवपाक, बरें तांकां सवलती दिवपाक हें आमी पळोवपाकूच जाय. दीस इज आवर वेन वी गेट इलेक्टेड, म्हाका दिसता हें आमचो कर्तव्य. अंदू नरकासूर भोंवणोच्या आदींच पावसान हजेरी लायिल्ल्यान तरणाट्यांच्यो तकल्यो भिरकावल्यो. पूण जायते कडेन पावसान वेगळेच विसव घेतिल्ल्यान उमेदी युवकांच्या जिवात जीव आयलो. आसलो तसो डीजे वाजयत तांणी रात जागयली. फातोडेर नरकासुराक लासून काळखाचें साम्राज्य सोंपयलें. कालचो दीस आनी रात अर्थातच नरकासुरांची. वर्सा एक फावट नरकासुराच्या रुपान काय जायना, हांगातली कळाशी दाखोवपाची संद तरणाट्यांक मेळटा. कांय जाण तंत्रीक गजालींचो आदार घेवन मळबाक तेकपी नरकासूर तयार करतात, सर्तींनी वांटो घेतात. कांय जाण आपलो नरकासूर घेवन भोंवतात, कांय जाण आपापल्या वाड्यारच उबे करून दवरतात. राती गोंयच्या कांय वाठारांनी पावसान हजेरी लायली, तरीक तरणाट्यांची उमेद कमी जाली ना. अणभवया कालचो दीस, कालची रात.